जुवांवचे सुवार्तेंत जेजून देवाळ शुद्ध केल्ली गजाल आयकल्ल्या सबारांक तक्षण मतीक वेची गजाल इगर्जेंत वाणोंक घालची, फोटो काडची वा मावन सांबाळनासतना आसची आसयेत. एका देव मंदिराच्या समर्पणाच्या फेस्ता दिसा असली सुवार्ता वाचची वाजबी. सुवार्तेचे गुंडायेंत रिगतना वा ती सारकी वाचतना सुवार्ता जेजून देवाळ शुद्ध केल्ल्या गणितांत चड गंभीरायाच्या गजालींक वत्तू दिवचें दिसून येता. जेजूची उतरांच सांगतात तशें देवस्तुतीच्या नांवान देवाळ व्यापाराचें केंद्र जाल्लें जेजू दाखोवन दिता. हे दिशेन शीण उसारता आनी चाबूक गुंडायता. देवस्तुतीच्या नांवान जेरुजलेमाच्या देवाळांत जातालो तो भ्रश्टाचार आनी व्यापार खंडन करून तातूंत नितळाय हाडूंक शिकोवच्या वखता देवस्तुतींतली नितळायेची गरज आसची आनी एक कुसी जेजून दाखोवन दिली. कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांगलां तशें क्रिस्ता पाटलाव्यांच्यो कुडी पवित्रत्म्याचें मंदीर जातात. जुवांवचे सुवार्तेंतच सांगून दिल्लो जेजूचेर देंवलोलो पवित्रत्मो क्रिस्ता पाटलाव्यांचे कुडीन ती वस्ती करता. देवाक समर्पिल्ल्या ह्या मनशा कुडीच्या मंदिरांनी कसली नितळाई गरज आसा तें हांगा प्रमुख जाता. मेळकुटे मनोभाव, भ्रश्टाचारी काळजामना, अनीत अनिस्कळ कर्तुवां देवाचें मंदिर अशुद्ध करिनात गाय. देवाच्या उतराची परगटणी दुडवा खातीर जायत तर, अनितीन जोडलेलें देवाक अर्पण केलें तर, देवस्तुतीच्या आचरणाच्या पडद्या फाटल्यान कपटपण लिपत तर, हांगासर विशेष रितीचें सरसरीत नितळाये कार्यांक गरज आसा. देवस्तुतीच्या आचरणा संबंदी देव मंदिराचे नितळायेचे नदरेन थोड्या भायल्या उतळ गजालींक म्हत्व दितना मासा रक्ताच्या मनशा देव मंदिराची आनी देवस्तुतीक वापरच्या फातरांच्या मंदिरांची नितळाय सुवार्तेचे गुंडायेंत आटापलेली जावची गरजेची.